मॅडम तुमका नमस्कार आणि येवकार. आजचो विषय जो आसा तो म्हणल्यार NEP नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी जे युनियन कॅबिनेटाच्यान हे केला डिसिजन घेतला तेंच्यांनी तेजेर कितें म्हणटा तुमी? पळय इंडिया आतां तो सेंट्रलाचो जी पॉलिसी तेंच्यांनी 22 जो हे करून केला कॅबिनेट मिनिस्टराच्या हेतून तो आजून लोकां कडेन कन्फ्यूज आहा. तो लोकां मदीं कन्फ्यूज आहा, टिचरी मदीं कन्फ्यूज आहा, भुरगीं मागीर कितें जातलीं तो आसा. आमी कितें आसा न्ही, आमी पयलीं शिकले देवनागरी लिपी, थोडे शिकले रेमन लिपीचे ते रोमी लिपीचे ते शिकलेले आसा. म्हणजे घरा कडेन बापायन आवय भुरग्यांक शिकोवचें कितें मागीर टिचरींक अशें आसा ज्यो टिचरी पयलीं पासून ज्या प्रमाणान शिकोवन येयल्या सडनली तांकां जर वेगळे जर हे सांगता जायत जाल्यार तांकां पयलीं ट्रेनींग दिवचें पडलें, तांकां दाखोवचें पडलें हो अभ्यास तुमी घेवंक जाय म्हणून. आनी तो अभ्यास घेवन ती जेन्ना परफेक्ट जातली तेन्नाच तो भुरग्यांचेर हाडपाक जाय. सडनली तो ह्या वर्सा पासून तुमी चालू करा अशें करा म्हटलें म्हणून जायना. ते टिचरांक पयलीं बरोबर लक्ष दिवंक जाय, कित्याक भुरग्यांचें फ्युचर घडयतात ती भुरग्यांचें फ्युचर घेतना फाल्यां ट्युशन टिचर आसता, घरा कडेन आवय आसता, तांकांय बी तो कळपाक जाय की इस्कॉलान शिकयल्या उपरांत कंप्लीट थंय शिकोवंक ना जाल्यार ते घरा कडेन भुरग्यांक शिकयतात आवयो बी, ते शिकोवपाक दिल्यार आवयो बी कन्फ्यूज जाता. म्हणून मातशे लोक तर्क वितर्क करपाक लागले. ते डिसिजन घेतला कॅबिनेट युनियन कॅबिनेट भितर डिसिजन घेतला पेरंट्सांक खंय तरी इनवॉल्वमेंट करपाक जाय आशिल्लें. बरोबर की पेरंट्सांक इनवॉल्व करूंक जाय आसलें, इवन टिचरींक हें करूंक जाय आसलें की तांकां पयलीं ट्रेनींग दिवंक जाय आसलें. हांव अशें म्हणूंक सोदतां की सगळ्यान पयलीं कॅबिनेट डिसिजन घेवच्या पयलीं टिचरांक ट्रेनींग दिवंक जाय आसलें, थोड्या टिचरांक काडून आनी त्या अभ्यासाचो मार्गदर्शन तांकां वेवस्थीत अभ्यास करूंक जाय आसलो. तेज्या उपरांत पेरंट्सांक आमी अशें केलां, टिचरांक आमी अशें घातलां आनी तेन्ना हें तुमच्या भुरग्यांक आतां फुडें अशें जातलें अशें म्हणून पेरंट्सांक सांगूंक जाय आसलें. कित्याक तर टिचरां उपरांत आवय बापूय घरा कडेन पळयता आनी हेका लागून जो पर्यंत टिचरांक आनी आवय बापायक कन्सिडर करिनासतना सरकारान जर निर्णय घेतलो आनी अचानक तुमी हें खाया म्हटलें म्हणून तें जायना न्ही. म्हणून मातशे लोक कन्फ्यूज जाले. आतां पेरंट्सान जाल्यार आमी आतां हांव पेरंट एक आमी NCERT शिकला आमी गोवा बोर्डा वयल्यान आनी सपोज आयली आनी हे CBSE बोर्डाचेर आमकां आयलें आमकां कळना जाल्यार आमी ट्युशनीक धाडटाले जाल्यार ट्युशन टिचर कितें करता? तेच तर म्हणटा ट्युशन टिचरीक हेतून ज्ञान आसना, टिचरीक स्वता ज्ञान आसना. आतां थोडी कोण आसा ज्यो B.Ed केल्ली आसा ती खंय जॉब ना म्हणून घरा कडेन ट्युशन घेता, पूण तेय टिचरीक ज्ञान आसूंक जाय, इस्कॉलाचेय टिचरीक ज्ञान आसूंक जाय, आवय बापायकूय कळूंक जाय. सडनली आमच्या माथ्यार हाडून भुरग्यांच्या माथ्यार अशें तांकां जाल्यार तो भुरगो घुस्पूनच उरतलो. तेणें मागीर करप तें कितें? आतां पळय सेंट्रलाचो जो बोर्ड आसा तो आमच्या बोर्डा परस गोवा बोर्डा परस वेगळो आसा. आमी शिकलेली आसा वेगळ्या भशेन आनी सेंट्रलाचो बोर्ड आसा तो वेगळो. खुबशे हांगा गोंयान आतां अशें आसा सेंट्रल बोर्डाचे थोडी इस्कॉलां आसा हांगासर ना अशें म्हणून न्ही. तेंचे हितून आतां आमकां कोणें तरी पयर सांगलें की 8वी 9वी पासून संस्कृत घेतला म्हाज्या भुरग्यान 8वी 9वी आनी आतां तो 10वीक पावलो. हे हितून तो पयलीं पासूनच जर संस्कृत घेतलो आनी अचानक त्या भुरग्याक आतां तें संस्कृत तूं बंद कर आनी फ्रेंच घे नाजाल्यार हिंदी घे अशें म्हटलें म्हणून सडनली 10थाक ताका तो बूक हिंदीचो घे म्हटलें म्हणून जायना. कित्याक तो 8वी संस्कृत शिकला, 9वी तो संस्कृत शिकला आनी 10वी केल्या उपरांत ताका तें अचानक तुजो सब्जेक्ट हो चेंज कर अशें म्हटलें म्हणून जायना. आनी ताका लागून थोडे पेरंट्स मातशे वयर सकयल जाल्ले आसा की सांगतात की सेंट्रल का ये जो डिसीजन है हम जरा कंफ्यूज हो गए और बच्चों को हम पढ़ाना तो कैसे अशें हें जालां. क्या करें अचानक भुरग्याक तुका दाळ आनी भात खाता खाता नुस्तें जर तेज्या ताटान वाडलें तो विट्यातलो. हें नुस्तें आपूण कांयच खावंकूच ना केन्ना आनी तें म्हाज्या ताटान कशें घातलें अशें म्हणून त्या भुरग्यांक वीट येवप न्ही अभ्यासाचो आनी बऱ्या भशेन भुरग्यांनी फ्युचर करूंक जाय भुरग्याचें जाल्यार सरकारान चिंतून हे निर्णय घेवप अशें आमकां दिसता. हांवें तेन्ना एका एक्स हेडमास्टर स्कुलाचो ताका हांवें हे प्रश्न विचारले जाल्यार तो म्हाका स्ट्रेट म्हणपाक लागलो हे आतां इमिजिएटली करप सारकें न्हू
म्हणपा लागलो हेजे खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करपाची गरज आसा. तेच तर सांगलें. तुमचें कितें म्हणणें आसा? तेच तर सांगलें न्ही, पयलीं त्या टिचरांक ट्रेनींग दिवपाची गरज आसा. मागीर टिचर पेरंट्स असोसिएशन आसा, ती कोण कोण टिचरां आवयो शिकलेले आसा, बापूय शिकलेले आहा, तांकांय आदी मदीं तांकां मार्गदर्शन करचें पडटा. आनी टिचरांक जो पर्यंत न्याय येना, ती कितें आसा टिचरांचें कशें आसा न्ही, फाल्यां जर म्हाका कितें शिकोवपाक जाय, आदले दिसा ते हांव वाचतां की फाल्यां म्हाका ह्या भुरग्यांक सांगपाक जाय, भुरग्यांक म्हाका क्वेश्चन आन्सर भुरग्यांक म्हाका दिवंक कळोंक जाय, भुरग्यांचे आन्सर म्हाका कळोंक जाय, म्हणून हांव तो धडो वाचतां. बरोबर. जेन्ना हांव तो धडो वाचतां म्हणजे हांव पयलीं प्रिपेर जाता एज अ टिचर जेन्ना हांव प्रिपेर ना, हांव भुरग्यांक कितें शिकयतलें. म्हणूनच म्हणटा सरकारान खरें म्हणलें जाल्यार टिचरांक पयलीं हें ज्ञान दिवपाक जाय आसलें. सडनली जे म्हटलें म्हणून जायना, भुरग्याक पोटाक भूकूय लागूंक जाय. आनी ह्या सगळ्या गजाली अश्यो आसा. सरकाराक दिसता आसतलें की आपूण कितें केला तो निर्णय बरो आसा, पण अकस्मात हाडून ते गळ्याक बांदले म्हणून जायना. आज जेन्ना हेडमास्तर टिचरी ही सुद्दां जर म्हणटात की हेतून आमकां मातशें पयलीं मार्गदर्शन जावपाक जाय, फाल्यां भुरग्यांक हे लोक कितें म्हणून ज्ञान दितले तुमी म्हाका सांगा. सगळे पेपर चेंज. हांव पयर हेतून एज्युकेशन डिपार्टमेंटान आमच्या मडगांव गेल्लें, थंय सुद्दां हांवें त्या ए ऑफिसान तेन्ना पळयलें हांवें एक बूक 300 पानी 200-250 पानी ह्या बुकांक ते लोक तांकां बर्डन जाता. आनी तो अभ्यास कसो करचो, कितें करचो, ह्या भुरग्यांक टिचराक पयलीं ज्ञान जावंक जाय. मागीर तेतून त्या भुरग्याक शिकयतना ताका तें इजी जावपाक जाय. त्या भुरग्याक अशें दिसपाक जायना अरे ये क्या पडा रहा है, हें कितें आनी जाता. म्हणजे हसत खेळत त्या भुरग्याक तो विशय पचूंक जाय. ते कितें तरी आमी खाल्लें न्ही तें पचपा सारकें आसूंक जाय. आनी हें जर भुरग्यांक जालें ना जाल्यार भुरगीं कन्फ्यूज जावन 1-2-3 वर्सां तेतूनच उरतले. आनी भुरग्यांक बेश्टेच आतां पळय 8वी ते 10वी पर्यंत पास करपाची सरकारान जेन्ना आयडिया हाडली आनी चालूय बी केली, भुरगीं शिकनासतना 10वी पर्यंत पावताले. 9वी पर्यंत ते 7वी 8वी 9वी 8वी पर्यंत जाल्यार अभ्यासूच करिनासले भुरगे. मागीर 9वीक 10वीक त्या भुरग्यांनी कितें करप. म्हणजे तो सुद्दां सरकाराचो निर्णय आसतलो. बोटे ते बोटेच उरले. शिकपाचें घरान आसा, आवय बापूयचे लोक मनानसून त्या भुरग्याक घेवन बसताले, ट्युशनाक धाडटाले, तेच भुरगे शिकले. नाजाल्यार 8वी पर्यंत पास करता न्हू, कित्याक जाय अभ्यास, भुरग्यांचो असो विशय जाता. म्हणून त्या भुरग्यां मदीं कन्फ्यूज जावंक जाता. भुरग्यांक ज्ञान आसा ते परफेक्ट मेळोंक जाय. कित्याक एकदां घेतलेले तकले ते परत परत वचना. म्हणून भुरग्यांक ते सगळें ज्ञान दिवप गरजेचें आसा अशें आमकां दिसता. आतां तेंच्यांनी आनी एक केला की 10th बोर्ड ना, हय 10th बोर्ड ना आनी डायरेक्ट 12th बोर्ड. 10th बोर्ड कित्याक ना, कित्याक एकदम 12थाचो बोर्ड केला की ते कांय सांगूंक शकना ते लोक. आनी कित्याक करतात तेंय तेंच्यांनी बरें क्लियर कट दिलें ना. डायरेक्ट म्हणटा ते 12थाची बोर्ड आसा, 10वीचे सब्जेक्ट 10th आसा पण बोर्डाची एग्जाम ना. इस्कॉलाच्या एग्जामान जशें आमी 7वी 8वीची हें करतात तशा प्रमाणे. आनी एखादो सब्जेक्ट जर फुडें धाडटा तुमकां ते, पण एखादो सब्जेक्ट जर तुजो फेल जालो जाल्यार तुका ते कन्सिडर फुडें करतना तो सब्जेक्ट तुजो कन्सिडर पूर्ण करपाक जाय, हेंय तितलेंच तुका ते सांगतात. म्हणजे हें बरें आसा दिसता तुमकां. पळय कितें आसा ना, आतां बोर्ड ना म्हटलें की एकदम डायरेक्ट 12थाक सुद्दां म्हटल्यार सरकारान ते बरें दामून धरला काय ते पळयतले. भुरग्यांक कितपर्यंत अभ्यास करूंक जाय. 12थाचो बोर्ड म्हणजे तो अभ्यास पळय आसा तो कंटिन्यू कसो करून घेतले ते टिचराची घसरगुंडी आसा आनी त्या भुरग्याची घसरगुंडी. हांव आतां भुरग्यां कडेन आमी खरें म्हणजे जाल्यार विचार करूंक जाय. हांवें पेरंट्सा कडेन विचारलेले जाल्यार पेरंट्स म्हणटात 75% भुरगीं पेरंट्स म्हणटा हें नाका जाल्यार हाडून आमच्या तकलेर थापता. म्हणजे आमी जॉब करपाचें, आमी भुरग्यां कडेन लक्ष घालपाचें आनी आमच्या फॅमिली कोण बरी ना तेंय पळोवपाचें. हें सगळें आमकां एक हें कशें जालां. आतां कितें आसा थोडे आवय बापूय की भुरगे इस्कॉलान शिकता न्हू, घरा कडेन मातसो अभ्यास घेता, होमवर्क केलो रे, हें केलो रे, तें केलो ना जाल्यार ती ट्युशनाक धाडटा. अशें करून तो भुरगो शिकता. आतां हो बर्डन न्यू येयल्ल्या नॅशनल एज्युकेशनाचें हें येयल्या कारणान आवय बापायन लक्ष घालचेंच पडटलें. आपल्या भुरग्या खातीर अक्षरशा तांकां लक्ष घालचें पडटलें. तांकां तो अभ्यास
तेंच्यांनी तो भुरग्यांक कसो घेवचो कितें घेवचें तेंच्यांनी आपलो तो अभ्यासा कडेन तेंच्यांनी लक्ष दवरचें पडलें ना जाल्यार भुरग्यांक मार धपट असले जातले ट्युशन टिचऱ्याकूय ज्ञान आसपाक जाय टिचरांकूय ज्ञान आसपाक जाय अचानक हे चेंज केला ते पळोवन मातशें वायट दिसता शेवटचो प्रश्न विचारता जे आता युनियन कॅबिनेटान डिसिजन घेतला NEPचे नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीचे तुमचे एक सरकाराक कितें सजेशन आसतलें हेजें पळय म्हजें सरकाराक सजेशन आसा जें आमी पयलीं पासून शिकयत आयल्या तुमी आतां 10वीचो बोर्ड आमकां नाका म्हणटा ओके 12थाचो बोर्ड धरता तुमी बरी गजाल आसा आनी मागीर तुमी डायरेक्ट एज्युकेशन तुमकां PhD दिता म्हणटा आनी कितें दिता म्हणटा आतां पयलीं 3 वर्सां कॉलेज करपाची आसले आतां तेंच्यांनी डिग्रीचे 4 वर्सां केले बरें आसा 4 वर्सां केले आतां पोस्ट ग्रॅज्युएशन करता जाल्यार ताका तेंच्यांनी 1च वर्स दिला हे अशा सगळ्या रितींनी अशें थोड्या कडेन कमी केला थोड्या कडेन तुमी वाडयला खंय तरी भुरग्यांक खटकता सरकारान हेजेर खरें परत एकदां बारीकांनी विचार करपाची गरज आसा टिचरां कडेन बसोन हें करचें आसा ह्या पॉलिसीन भुरग्यांक हालींच आमच्या वास्कोन आमचे डायरेक्टर येयल्ले आमच्या वास्कोच्या आमदारा वांगडा ते कितें उलयताले म्हाका त्या आमदारा कडेन उलोवंक मेळ्ळें ना जाल्यार हांव ताका तेणें तेजें वाक्य हांवें पेपरार आयकलेलें की ह्या पॉलिसी वचून भुरग्यांक बरें कितें मेळटलें म्हणून पण तें कशें मेळटलें हेजें तेणें मार्गदर्शन करूं ना कळ्ळें तुका न्ही कितें तरी आमकां मेळटा तें कशा रितीनी मेळटा हें मार्गदर्शन जर कळीत जाल्यार लोकांक तेजें तें कितें तरी कळटा ना ह्या पॉलिसीचेर म्हणजे नॅशनलाची पॉलिसी अवेअरनेस जावपाची गरज आसा चडान चड पळय आमी एखाद्या वेळार कितें करता जायत जाल्यार न्हू ती अवेअरनेस जर करीत तेजें मार्गदर्शन लोकांक करीत कॉलेजींनी वचून हांगा थंय वचून सगळें आमी जेन्ना करतले तेन्नाच हेका यश मेळटलें पूण हेका टायम वयतलो कळ्ळें न्ही हेका टायम वयतलो भुरगीं एक बरोबर तकलेन घेवपाक लागून आनी बरें भुरगीं तरी एक वेळ घेतली पण वॉट अबाउट जी पयलीं पासून शिकयलेले टिचरी तांकां सामकी तकली फोडची पडटली कित्याक जे नासलेले तेंच्या तकलेन आमी घालतली आनी तेज्या उपरांत ती भुरग्यांक घालतली म्हटल्यार भुरग्यांक समजोवपाक लागून खूब घसरगुंडी तांकां करची पडटली आनी हेका लागून मातशें टायम वयतलो देव बरें करूं तुमी आयले म्हणल्यार थँक्यू व्हेरी मच